भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कसलोन पडली जेरिकोची वणोद. कसलोन पडली जेरिकोची वणोद. कसलोन पडली जेरिकोची वणोद. तुम्ही ऐकला हरी एका पोटी देवाचे उतार आम्ही जोशुआ बऱ्या रितीन वाचते आसा आमी. आनी प्रत्येक तरान सगळी इस्रायल परसा जोशुआ 7 पटी भोंवड्या काडटा आसतना जेरिकोच्या वणटी भोंवती आनी प्रत्येक 7व्या दिसा सगळी वणोद कसलोन पडली. म्हज्या मगाच्या आज आमी जेरिकोच्या वणोती विशयान हे 7 दिसा मोठ्या रितीन नियाळ करता आसतना कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितांत एका तरेची भिरांत आसा, अस्कत आसा. जांफ्रो कितले मागणे गेले पितीसपणां परतून आमच्या तकल्यांत आज रिगोन आसा. जांफ्रो एका तरेची कावजिणी, एका तरेची सलवणी आज ह्या सगळ्या सांकळेतां आज सगळ्या बनगणितां हे सगळ्या बंदरतां कसलोन पडोंक जाय ओन्ली देवाच्या उतराद्वारे. आमी आयकला केतनान 107:20 ताणे आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरें केलें. ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड. युथाच्या मागण्यांत रायस बी जीजस ಈಗ तरणाट्याची अपूर्वायची टेस्टमनी हे तरणाटे भुरगे म्हणटागी म्हज्या जिवितांत चिंतूंक ना की हांव इतले मार्क्स घेता म्हणून. आनी एका दिसा वेळ आसल्या वेळा बेकारना घडटे ते चापलांत वेताली येवकरिस्तां म्हाका बसताली आनी सोम्याक हांव म्हणटाली सोम्या हांव वचकर तूं बळवंत जावन आसा. आनी हर एका वेळा देवाची उतरां मग्न जावन आसली. पूण देवाचे उतारच म्हाका ह्या बनकडेन सुटका लाभयता म्हणलें हें बरोवचो आसलें म्हाका. आतां हांवें एग्जाम बरयता आसतना सगळे भिरांतीन आसली. ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड देवाचे उतार म्हाका हेल्प करूंक लागले. देवाचे उतार म्हाका बळवंत करूंक लागले. देवाचे उतार म्हाका आदार दिवंक लागले. देवाचे उतार म्हाका धैर्य दिवंक लागले. आनी एग्जाम सगळी जाली. रिजल्ट आयले. 85% मार्क्स ह्या भुरग्यान घेतले. हे भुरगे म्हणटा की हांव देवाक अर्घ दिता आपले उतार धाडून ताणे
तांकां बरी केली. म्हणजे मग न्हू जायते फुडें आमी चिंता कोणें आमचे तकले हात दवरचे, जावं फुडें आमी चिंता प्रत्येक तरां कोणें येवन आमकां बरें करचें. जायते फुडें चिंता आमी सोम्यान म्हज्या लागीं येयचें आनी ताणें म्हाका आपणेचें. हर एक उतारस जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू अनेक टेस्टिमनी सकाळच्या वेळा हांव तुमच्या मुखार दवरतां. हे भुरगो सडनली अचानक म्हणल्यार बरी मानसिक पिडेक वळख जालो. एकदम शार्प भुरगो 24 years सडनली अचानक म्हणल्यार बरी मानसीक पिडेक वळख जालो. म्हज्या मोगाचें न्हू ताका टॅबलेट्स चालू केली. आवयक आसतो एकलोच पूत एवरी डे ह्या आवयन धरलो बायबल जावन आसा. एक फावटी हांव कारवार DSCत ह्या वर्सा कन्वेन्शन दिता आसतना ही आवय घेवन म्हणा लागली की ब्रदर वॉट एवर आज ह्या बायबलाचे जिवे उतार म्हज्या पुताच्या कानाच्या मुखार या म्हज्या पुता मुखार कंटिन्यू उसारतली. हर एक सकाळी मी समय सोडूंक ना. येवकरिस्ता ते म्हजो वर्त भरोसो आनी हर एका दिसा वरां म्हणल्यार बरी म्हज्या घराचें काम वेगी मुगसून घेवन हांव ओन्ली धरतली बायबल. हो बायबल सुमार 6 म्हयन्यान 2-2.5 फावटी हांवें वाचून जाला. ब्रदर म्हाका कळीत नातल्या बरी म्हजो इतलो भरोसो देवाची प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉडा वयर हर एक वर्ड ऑफ गॉड बरयल्लें आसा. ताच्या वयल्यानी हो बायबल रात्र दीस वाचूंक सुरू केलें. न्हिदता पर्यंत न्हीद म्हजी आसडी बंद जाता पर्यंत ती हर एका वेळार ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड वर्ड ऑफ गॉड वर्ड ऑफ गॉड. कित्याक म्हाका भरोसो आसतो 100% देवाचे उतार म्हज्या पुताक सोडयता. दीस पाशार जावन गेलो. कोणी एकलो विलेजचो व्यक्ती आयलो आनी आमचो सैरो तो म्हणूंक लागलो की आमचे विलेजीन एकलो पंडीत म्हणल्यार एक गिडमूलक झाडाच्या वोकात दितालो एकलो व्यक्ती आसा, कित्याक थंय तुज्या पुता व्हरी न्हय. सडनली म्हज्या मोतीक जाल्यार वच तूं तुज्या पुताक घेवन त्या सुवातेर. आनी त्या दीस वेता आसतनाय ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड आयसाया 45:2-3, आयसाया 43:2-3, Psalm 121, Psalm 23, Psalm 91, Psalm 100 ओन्ली वर्ड. कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतर जिवे म्हण म्हाका एक्झॅक्टली कळीत आसते आनी म्हाका अशें फील जातालें की 100% तो इल्लेशें वोकात दिता त्या व्यक्तान तुजो पूत क्युअर जाता. आनी हांव गेली ताणें म्हज्या पुता 3 दीस आपयलें. इल्ले मालिशा गेले ऑयलांनी दिले आनी पोटाक गेले वोकात दिले ताणें. हांव पळयता म्हजो पूत नॉर्मल जावन येवचें. सुमार 18 to 19 डेजा भितर म्हजो पूत एकदम नॉर्मल जालो. रातची बरी न्हीद पडोवंक सुरू जाली. स्लोली आमी टॅबलेट्स बंद केले. कांयच प्रॉब्लम्स ना. आनी लोकांनी उलोवंक ताणें सुरू केलें ब्रदर आज म्हजो पूत परतून आपल्या कामाक पाटी लागला. म्हजो पूत एकदम सारको आसा. कित्याक ओन्ली देवाचे उतारच म्हज्या भुरग्याक सुटका आनी सडवण लावंक लागली. म्हज्या 5 वर्स जाता रात दीस तुमी देवाचे उतर वाचला. रात दीस देवाचे उतार तुमच्या जिबेर आसा. रात दीस तुमच्या मोतीन देवाचे उतार आसा. हांतुरल्यान आसतना शिकापणांतल्यान प्रत्येक वाचूंक ज्ञानांतल्यान हर एकल्यान तुमकां देवाचे उतर बाहेट आसा. कित्याक तातूंत जीव आसा जीव. आज प्रत्येक तरां 7 पटी देवाचे उतर आयकत आसतना आमी घेवया जोशुआ chapter 1:10. जोशुआ chapter 1:10. तेद्वा जोशुआन लोकांच्या अधिकाऱ्यांक हो संदेश दिलो. परतून म्हणटा तेन्ना जोशुआन लोकांच्या अधिकाऱ्यांक हो संदेश दिलो. मुखार आमी वाचया प्रत्येक वर्स 11 आमकां अशें म्हणटा की शिबिरांतल्यान वचा आनी लोकांक सांगा खाणा वरो तयार करा कित्याक 3 दिसांनी तुमी हांगा जॉर्डन उतरोंक जाय. 3 दिसांनी तुमी हांगा जॉर्डन उतरोंक जाय आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां दिता तो देश स्वाधीन करूंक वचूंक जाय. आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां सर्वेस्पर तुमचो देव परतून म्हणटा सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां दिता तो देश तुमकां दिता तो देश स्वाधीन करूंक वचूंक जाय. आज पारगांवांत आसल्या भाव भयणांनो झूज जाली. कामांतून काडटात काम गेले मुखार कितें भिये नाका. परतून उबे रावंक जाय आमी. सोम्या मुखार सोम्या आज तो देश स्वाधीन करूंक आज तुवें म्हाका परवानगी दिली. ह्याच देशान परतून म्हाका तूं रेस्ट करतले. म्हाका भरोसो आसा म्हाका विश्वास आसा. हांव
आनी म्हजी भुरगीं बाळां, हांव आनी म्हजें कुटुंब, हांव आनी म्हजे भाव भयणी कोणी उपाशी रावचे ना, कित्याक हो देश तुवें आमकां दिले. वर्स 12 आमी वाचया. वर्स 12 उपरांत जोशुआन रुबानाच्या आनी गादाच्या वंशाक आनी मानसाच्या अर्ध्या कुळयेक सांगले. वर्स 13 सर्वेस्पराच्या सेवकान मोइशेन तुमकां दिल्लो आदेश, सर्वेस्पराच्या सेवकान मोइशेन तुमकां दिल्लो आदेश उगडा आस्तवरा. मुखार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां विशव दिता आनी हो देश तुमकां दिता. परतून म्हणटा हांव, सर्वेस्पर तुमचो देव. परतून आज आमचो देव, आमकां रचलो देव, आमकां सांबाळटलो देव. प्रत्येक तना आज तुमकां पारगांवांत व्हेल्लो देव, कुवेट व्हेल्लो देव, दुबय व्हेल्लो देव, बारीन व्हेल्लो देव, विंगड इस्रायल व्हेल्लो देव. आज परतून म्हणटा सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां विशव दिता आनी हो देश तुमकां दिता. आज जांफ्रो हळ्ळेतून मँगलोर हाडलो, सिटी काडलो देव, सिटीतून बॉम्बे हाडलो देव. हर एक दिसा तुवें सांगात आसा, तूं राखता आसा. इतली वर्सां आज तूं राखून वेला. आज हातूंतल्यान आसा जांफ्रो, तुमी जांफ्रो कश्ट ते जांफ्रो सकाळच्या वेळार आमी बावडटा जिवाळ जम्या. वर्स आमकां 14 अशें म्हणटा, वर्स 14 अशें म्हणटा की तुमच्यो बायल्यो, तुमची भुरगीं बाळां आनी तुमची गोरवां मोइशेन तुमकां जॉर्दानाच्या पलतडी दिल्ल्या देशान रावू. पूण तुमच्या मदल्या सरजुजारनी अस्त्र शस्त्र घेवन तुमच्या भावा मुखल्यान वचूंक जाय, तुमच्या भावा मुखल्यान वचूंक जाय आनी तुमी तांकां कुमो करूंक जाय. कोणाक? तुमच्या भावा भयणीक कुमो करूंक जाय. वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परां तुमकां दिल्ल्या बरी तुमच्या भावांक की. परतून म्हणटा सर्वेस्परां तुमकां दिल्ल्या बरी तुमच्या भावाकी विशव दिसर, तुमच्या भावाकी विशव दिसर आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तांकां दिता तो देश ताणी स्वाधीन करीसर तुमी तांकां कुमो करूंक जाय. कोणाक? म्हज्या भावाक, म्हज्या भयणी. प्रत्येक तरा म्हज्या मगाचे न्हू. अपुर्बाचे वर्स 15 अशें म्हणटा. भोव अपुर्बायन ह्या उतराचे वयर आमी नियाळया. सर्वेस्परान तुमकां दिल्ल्या बरी तुमच्या भावाक कशें तुमकां आज ग्रेस काय दिला, तुका भलायकी दिला. सर्वेस्परा देवान तुका वयर उबारला. आज तशेंच तुज्या भावाक वयर उबारचेरी तुवें तुज्या भावाक भयणीक जांफ्रो कुटुंबांतल्या सद्यांक जांफ्रो गरजे वता तुवें आदार जावंक जाय, कुमो करूंक जाय. बापूरबाईचे उतार हे आज नोट करया आनी ह्याच उतरा वयर आज जरिको मागणी आमी सुरू करता आसतना पण वरती आशिर्वादा वरती बेसमा ह्या 7 दिसांनी आमी अनुभव करूं शकता. ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड. उतार अशें म्हणटा पळय, सर्वेस्परां तुमकां दिल्ल्या बरी, सर्वेस्परां तुमकां दिल्ल्या बरी. आज वॉट एवर दिला तुमच्या देवान तुमकां दिला. जांफ्रो ग्रेस काय, जांफ्रो पयशे, जांफ्रो जागो, जांफ्रो घरदार, एवरीथींग देवान आमकां दिल्लें जावन आसा. उतार म्हणटा सर्वेस्परान तुमकां दिल्ल्या बरी तुमच्या भावांकी विशव दिसर आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तांकां दिता तो देश तांणी स्वाधीन करीसर तुमी तांकां कुमो करूंक जाय, तुमी तांकां कुमो करूंक जाय. उपरांत तुमी सर्वेस्पराच्या सेवका मोइशेन तुमकां जॉर्दानाच्या उदेंतीक दिल्ल्या त्या तुमच्या देश पाटी उशेत, पाटी उशेत. तितून पर्यंत तुमी एकामेकांक आदार जावंक जाय. जांफ्रो आमचे कांयच ना जाल्यार आज आमी मागया पवित्र आत्म्याचो आदार. हे पवित्र आत्म्या देवने हालेलुया. पवित्र आत्म्या म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळा मागाया वळा. ह्या मागणे आमी आज जेरिकोचे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करच्या पयले संपूर्ण आमी आमकां समर्पण दिवया. आज वॉट एवर आमकां दिला देवान दिल्लें जावन आसा. जांफ्रो म्हाकाच एकला कस म्हण हांवें चिंतलां की म्हजो पेलो कश्टांत आसा गी, म्हजो पेलो हॉस्पिटलांत आसा गी, म्हजो पेलो रडोन आसा गी. ह्या सकाळीच्या वेळा ते उतार आज आमकां आदार दिवं दी. ते उतरांत जीव आसा. सर्वेस्परान तुमकां दिल्ल्या बरी तुमच्या भावाकी विशव दिसर, विशव दिसर आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तांकां दिता तो देश तांणी स्वाधीन करीसर तुमी तांकां कुमो करूंक जाय, तुमी तांकां कुमो करूंक जाय, तुमी तांकां कुमो करूंक जाय. आज माग्या प्रत्येक तरां दैवी सकत अनुभव करचे खातीर सगळे आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. देवाचे उतराचे सकत ह्या सकाळचे अनुभव करचे खातीर विश्वासाने माग्या आनी म्हणया. Hallelujah.
पवित्र आत्म्या Thank you, Jesus. We praise you. We worship you, Lord. पवित्र आत्म्या देवाने हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया पवित्र आत्म्या आज मग शिकाय जसे जरिकोची घोडो कस्तोन फोडले आज मुझे भितर असकत काय संपूर्ण ते कस्तोन पडो दे बाप्पा तुझ्या पुता जेजूच्या दैवी सक्त्यान वरच्या गतीर आज मागत्या असा हालेलुया पवित्र आत्म्या देवाने पवित्र आत्म्या Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Vaisumya. Jesus. त्याचे दैवी सकत या सकाळचे अनुभव करूया आम्ही ते जेजूचे दैवी सकत अनुभव करूया रस्यो करूया वडा हातुळा रस्त्यानो निराश सल्ल्यानो प्रत्यास्क सल्ल्यानो मोती नकारात्मक चिंता घडिया घडी आमका सतयते असा नकारात्मक पदवी आमका हात लायते असा वडा ये पवित्र आत्म्या देवाने म्हज्या आत्म्या देवाने म्हज्या आत्म्या देवाने म्हज्या आत्म्या देवाने दैवी गोड जावचे सकत आमच्या कुडीचे विश्वर वळून दे रोहन मोती सैड्रिक ग्लोरिया क्लारा क्लिंटन स्वीडन रीना मोनिका सिल्वेस्टर दैवी सकत आम जीवित वळून द्या सकाळीच्या वेळा कोणा हार्ट अटॅक जाला जाफरो कोणी वळवळटे असा कष्टाते असा तांचे सकाळीच्या वेळा दैवी सकत वळून द्या वेळा हालेलुया पवित्र आत्म्या आज कोणाचं किमो असा कोणाचे डायलिसिस असा कोणाचे इंटरव्ह्यू असा हे पवित्र आत्म्या देवाने हालेलुया हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया पवित्र आत्म्या हालेलुया सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार मुझ्या मोगाचे हे परी आम्ही उचाळणी करूया साम 143 वर्स 8 फर्स्ट जेरिकोच्या मागण्या आज आम्ही मागचे उतार जावन आसा बापूबाईचे उतार हे उतराचेर सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरता हांवें सोलोंक जाय ती वाट म्हाका तुवें दाखयची मनशांनी तुवें दाखयची कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सगळे ऑनलायन आसल्या या मागण्या पळयतले हर एकले मागण्या बागेतले हर एकल्या बाबड्यानो आमचे काळीज आज जेजूक उबारया 100% आमच्या काळजां कितें आसता तें सुम्या कळीत आसा आज आमचे अस्कत्य उण्यापण आमचे काळीज फापसा लागी आमचे काळीज गाया लागी जेजू आपटलो आनी पेकयतलो आनी गुण करतलो आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव समकायूं तुझी सगळ्या त्या संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिका तशी आमची पदका बगस आनी आमकां तालेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सगळे आमच्या काळजाचेर हात दवरया पैनाल आसा जाल्यार तुमच्या इतल्या मागून उसरावया वळा सगळे 7 टाइम
या वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर कंटिन्यू उत्साहाने कर माग्या कित्याक मोचे काळीज तुका उबारता आमच्या हर एकल्याची काळीज त्या सुम्या सकाळची उबारया ताची दैवी सकत आमच्या काळजा देवन येऊ दी आणि तो जेजू आज सकाळच्या फुडा ताच्या मोगाचो अनुभव आमकां फावो करतलो विश्वास दवरून हे वर्ड ऑफ गॉड सगळे तुमच्या अस्कात्या उण्यापण जावं फुडा भिरांत गांवचणी अडकळ्यो अडचण्यो कितें सगळें आमच्या काळजांत येवन रावला हे सगळें नापयस जावं दी म्हणून 7 टाइम हे वर्ड ऑफ गॉड उत्साहाने कर मागया आनी म्हणया सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता नमान बरे कृपेन बरलें सुमिती सांगता strength and staying for the Jesus. मरियोंती मरिये देवाचे माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 38 verse 15. Psalm chapter 38 verse 15. दुसरे उतार आसा पूण तुजे सर्वेस प्राव बरोवस्ता म्हज्या मोगाचेर ओनली आमी सोमेचे बरोवस्ता प्रयोजन ना आज आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत सुमेत आसतना पूण तुजे सर्वेस बरोवस्ता तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्वर म्हज्या देवा तू म्हाका जाप दितलोय ती बात तेणी आमच्या काळजा भितर आसूंक जाय म्हज्या मोगाचेर हे उतर उसारता आसतना ह्या वेळा पळया प्रत्येक खंयचे क्वेश्चन आन्सर ना म्हण तुजी चिंता आसय सगळें सोडलां म्हण चिंता आसय ह्या वेळा उसारतना सम्यक सांग ह्या वेळा ताची दैवीक काकूत ताची दैवी पदवी ताची दैवी सकत तुमच्या जिवितांत ह्या वेळार वळोन येतले सगळी उडास करी एक घडी खंयचे सलवणी आमच्या दाड मरण आसा खंयची सलवणी आमकां सकयल घालते आसा खंयची सलवणी आज आमकां बांदल्या बरी आसा ह्या जरिकोची म्हणून कसलो पडल्या बरी हे सांगले तो तसो सोबी जेजू क्रिस्त आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून 7 पटी उत्साहाने कर म्हणया पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तू म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरवस्ता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस्परा म्हज्या देवा नमान बरे कृपेन बरलें सुमी तुजे सांगता स्ट्रेंथ स्टीम and staying for the Jesu. मरियोंती मरिये देवाचे माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Isaiah 54 verse 13. Isaiah 54 verse 13. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो तुम्ही वर्साच्या आरंभाक कसो आतांच इस्काल आज सुरू जाला जावं फुरो फाल्यां सुरू जावचें आसा खंय ट्युशन दिवचें कितें करचें इस्काल कशें आसा सर कसो आसा प्रिंसिपल जायते टेंशनां सगळे सुमेचे ते सरेंडर करा आयसाया 54 वर्स 13 म्हणटा की सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली शांतीची भरती कोणा तुझ्या भुरग्यांक आज तो जेरिकोच्या मागण्या 7 दीस वर्ड ऑफ गॉड तुझ्या भुरग्यां खातीर उत्साहाने करता आसतना शांतीची भरती
शांतीची भरती तुझ्या पुताक दुवेक नात्रां भोगूंक मेळटली. त्या सगळे आमच्या भुरग्यांक रायट हात आमचो वयर उबारया. आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक सुमेचे ते सरेंड करया. या जेरिकोच्या मागण्या तिसऱ्या खणान विश्वास ही 7 पटी मागता असतना तुझ्या पुताचो उडास कर, दुवेचो उडास कर, नात्रांचो उडास कर. सोमी हे वर्सा जाणवायचे देण्यान तांकां बरों दी. शिकोवंक बरी मौत लाबों दी. एग्जामीन बरे मार्क्स घेवन दी. सगळो फुडारताचो आशिर्वादांनी बेस्तावानी कृपेनी बरों दी म्हणून 7 पटी उसाणी कर म्हणया. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोवंक मेळटली. मोगा हळद मोगाचें शांतीची भरती हर एक दिसा आमच्या भुरग्यांक भोगूंक पावूंक जाय. हर एक दिसा आमचे मागणे आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर हे वर्सां पळया. प्रत्येक इस्काल सुरू जावच्या पयलेच तुम्ही देवाची उतराचेर भरोसो दवरून देवाची उतराची उसराणी करते आसा. तुमची जण एकल्याची भुरगीं पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान फळां दैवी शक्तीन भरतली. मान बरे कृपेन भरलेले समितीचे संगता स्ट्रेंथ देव and thank for the Jesu. भगवती बरे देवाचे माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 124 verse 8. मुझ्या मोगाचनो हर एक सामी आमी जीबेर आसूंक जाय. Psalm 124 verse 8. सर्वेस्पराचे नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार रचलो आमचो देव. हर एक संग शिकयतलो आधार दितलो बळ दितलो मोगाळा जेसू. प्रत्येक तरान या सकाळीच्या वेळा तू आमचो आधार जावन आसाय. तू आमचो भरोसो जावन आसाय. तू अल्फा ओमेगा जावन आसाय. प्रत्येक तरान या सकाळीच्या वेळा तुका आधार आपयता आसतना तुजो आधार सोदून घेता आसतना तुजेर विश्वास मागता आसतना प्रत्येक त्या सगळी वणत आमचे तो कोसतोन घाल. सर्वेस्पर तू आमचो आधार. तुवें रस्ताय सर्ग आनी संसार आज कितें आसा सगळे तुवें रस्ताय या मागण्यान मागता आसतना सगळे सांकळेता अडकळेता अडचणेता तुझ्या उतराद्वारी आमकां सुटका आनी सोडून लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. 7 पटी म्हणया आमी. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्वेस्पराच्या नामी आमचो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार. ताणे रचना सर्ग आनी संसार. सर्ग आनी संसार रचल्या देवाक या संवसारान हे बरें काम बरो फुडार जावं फुडो बरें घर दिवंक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. मान बरें करपा म्हणलें समिती संगता स्ट्रेंथ देव and thank for the Jesu. भगवती बरे देवाचे माई आम पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Psalm 121 verse 7. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरी भयण म्हणटाली की ब्रदर कितले दीस तर म्हाका न्हीद ना फोन कर म्हणटाली कित्याक म्हजी सासू मोय म्हज्या आंगार येवन आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज Psalm 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. आमची मोत जावं फुडें डिस्टर्ब जावन आसा. कितें कोणें सांगलें आमच्या मोतींत आसा जावं फुडो म्हज्या मोगाचेनो आज माग्या असले अद्भुत आत्म्यात सुटका. जावं फुडो कोणाच्या आंगान चड हुलोप आसा सगळे उठता आसतना मायग्रेन आसा जावं फुडो वाटिको आसा जावं फुडो विंगड पिडा सगळे उठता आसतना सतोन आसा ह्या वेळा खंय ती सकत सतयती आसा वाटिको आसा ही हात दवर आनी प्रत्येक तरां स्पॉन्डिलायटीस माग्या वेळा सोलोंक सकाळचे ते पांय मूज करूंक जायना गे दोळे उक्ते करूंक जायना गे उस माड आसा गे खंयची पिडा तो कश्ट ते आसा गे ह्या सकाळच्या वेळा सोमेची दैवी सकत तू जिवित वळोवन दी. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो जीव राखतलो. आयच्या दिसा कोणी तुमचे आयसीयूत आसात गी व्हेंटिलेटर आसात गी मरण चितणीर आसात गी विश्वासान सकाळच्या वेळा 7 पटी उतार उत्साहान मागता आसतना दैवीक उतारस
आमकां सुटका आनी सोडवण लाभून दिवं म्हणया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. मोगाळा जेजू, या सकाळीच्या आमगेर कोणी आज हॉस्पिटला वळवळटे आसा, आयसीयूत आसा, डायलिसिस म्हणला, किमो म्हणला, प्रत्येक लिव्हरान समस्या म्हणला, आनी कितें विंगड रितीचे रिपोर्ट आयला. येसू मे सगळे रिपोर्ट आमी तुज्या मुखार उबारता. कोणाक ऑपरेशन आसा, कोणा हार्ट अटॅक जाला, कोणा एक्सिडेंट जाला, ही जेजू तुवें राखून उरयचे. तुज्या हातांत आमी दिता जेजू. तुजी काकू तांचेर वतय, ती दैवीक सकत आज जण एकल्याचे वळून होते म्हणून तुझ्याले परतून मागताना मान बरी कृपेन बोलले. समिती सांगता स्नेम देव and staying for this Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Mark chapter 9 verse 23. Mark chapter 9 verse 23. जेजून ताका म्हळे, साध्य जाला. सत म्हणतल्याक सर्व संगती साध्य. कोणाक म्हळे? भुरग्याच्या बापायक. आज म्हज्या मोगाचेर सत मानल्या वयसला देवाच्या उतरांतच म्हाका बाचेव मेळटा. कशी भयण म्हणा मानसिकाच्या भुरग्याक देवाची उतरां तिने वाचून घेतल्या बरी. आज परतून उक्ते करा बायबल आणि परतून म्हणूंक सुरू करा. खंयची पेज मेळटा कीर्तन घे, खंयची पेज वाचूंक सुरू करा. जितले देवाची उतर वाचताय तितली बेसमत जिवितांत देव राहता. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा देवाचो बळवंत हात तुजेर आसा. समीची दैवी सकत तुका स्पर्श करता. ओनली वर्ड उतार उतार उतरां जीव आसा, उतरां जीव आसा. 7 वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही मात्र दुसऱ्या इश्टांक फ्रेंड्सांक धाडा आणि सगळे माग्या वळा. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आणि सगळे विश्वासान जेजूचेर विश्वास दवरून आयचे सगळे सांगत म्हणया. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. जेजून तांकां म्हळे, साध्य जाल्यार सत म्हणतल्याक सरसंगती साध्य. दमान मेगर पैमरलाने सुमित संगता स्त्रैम देव and staying for this Jesus. भगवंती मरिये देवाची माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Luke chapter 9 verse 11. Luke chapter 9 verse 11. Luke chapter 9 verse 11. सातवे जेरिकोचे मागणे. पूण ही खबर मेळटाच लोकांचो जमो ताची पाडतन गेलो. जेसून तांकां स्वागत दिलो. थंय सुरू करूया आमी. जेसून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. प्रत्येक तरा देवाच्या राज्या विशीं उलयता आसतना कोणाक गूण जावची गरज आसा तांकां जेजून सगळ्या पिडेस्तांक गूण केली. आज आमच्या मदें कोणाकी गरज आसा, खंयच्या पिडेंत हांव कश्टांत हांव अनवरात हांव इरात सुटका जोडयेचें म्हूण मौन आसा, त्या पिडा आसता सुवात हात दवरया. विश्वासान सकाळच्या वेळा आमचे कष्ट, आमचे दुख, आमचे इराराय, बेसराय, अस्कतकाय, असमदा सगळे जेजूक दिवया आनी सगळी सांगाता म्हणून वडा ताळ्यान म्हणया. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या
पिडेस्तान ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्याविशान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तान ताणें गूण केली. जेजून तांकां स्वागत दिलो आनी देवाच्या राज्याविशान तो तांचे लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसल्या पिडेस्तान ताणें गूण केली. एक आमच्या दोळ्यांत आपल्या प्रत्येक जेजून तांकां स्वागत दिलो. आज ऑनलायन आसल्या हर एकल्या बाबण्यानो आज तुमकां खंयची गरज आसा ते जेजू कळीत आसा. तो तुमकां स्वागत दिते आसा. सर्गीच्या राज्या विशयान आमकां चड आनी चड कळीत जावचे खातीर प्रत्येक दैवी सगत आमी अनुभव करचे खातीर मोगाळा बापा या सुवातेर आसल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांची तुजी काकूट वते तुजी करपा थेवय बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां निताळ कर आमकां आशिर्वादीत कर आमकां बेसाम आनी भर दैवी कृपेन भर. या पहिल्या दिसा 7 उतार तुजे उत्साहाने करता आसतना जेरिकोचे म्हणून कस्तोन पडल्या बरी आमची अस्कत काय गुण्यापण अडकळ्यो कस्तोन पडू दी. तुजी कृपा आमचेर वते म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. नमान बरे कृपेन बरोले समिती संगत आश्रम देस्तेम and staying for the issue Jesus. भगवती मरिये देवाची माई आम बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोगाचनो आमी जण एकले सांगाते म्हणून जेरिकोची वणत कशे कस्तोन पडली त्या दिसा आमची जण एकले सांगात मागता आसतना आमच्या जण एकले अस्कत काय अडकळ्यो इराराय बेसराय सगळी कस्तोन पडटली. देवसराची रास कस्तोन पडटले. देवाचे रास परतून वयर येतले. कित्याक आयसाया 45:2-3 हांव तुमच्या मुखल्यार वेतलो. या 7 दिसा सुकाय नाका. लिंक तुमच्या फ्रेंड्सांक इश्टांक एकामेकांक धाडा. देवाच्या उतराची परगटणी जावं दी. देवाची उतर परगटणी करूंक देवान तुमकां विशेष विचरून काडला. तुमीच साक्षीदार जावन आसा. या 7 दिसा तुमच्या टेस्टिमोनीद्वारे जायते लोक सोमिला पाटी येतलो. त्या खातीर हे 7 दिसाची लिंक एकामेकांक धाडते रावा आनी देवाची एक उतार त्याची काळजा पावूं दी. ती परिवर्तन जावं दी. दैवी सगत अनुभव करून दी. परत देनपरा आज 2:45 म्हळ्यार 2:45 to 4 o'clock. आज 2:30 न्ही 2:45 to 4 1 घंटो 15 मिनटां सगळी संगत म्हणून आराधन करूया त्याची दैवी सकत आणि पदवी अनुभव करूया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी या वेळार आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुताक US विजा अपॉइंटमेंट रिजेक्ट जाले. परत्यान दुसरी विजागी रिजेक्ट जाली. त्या वेळार ती मुस्तखंती नासली आनी तिने डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतार इसाया अध्याय 40:5 वाक्य 2-3, जाणवाय अध्याय 40:6 वाक्य 1, फिलिपिकरांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6, जेरेमाया अध्याय 30 वाक्य 17, जोबाचें पत्र अध्याय 40 वाक्य 2, कीर्तन अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 1. हे देवाचे उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडोवन तिच्या पुताक एक बरी वेसा येवन ताणें कामाक पावच्या खातीर ती मागोन आसली. मेयाच्या 8 तारखेर तिच्या पुताक श्वेंगेन विजा मेळ्ळी आनी तो थंयसर कामाक पावला आनी संतोषान आसा म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता आनी देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा. उंड्या रुपार आसलो जेजू केदींकच सांडून घालिना म्हणून सांगूंक ती परत एक फावटी संतोष पावता आनी काळजाच्या गुंडायेतावन देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या मावशेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या मावशेक 2 वर्सां पयलें ॲक्सिडेंट जाल्लें आनी तिका बेगीनच्या बेगी पेखवणी मेळच्या खातीर तांणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार कीर्तन 120 आनी 1, कीर्तन अध्याय 6 वाक्य 8, कीर्तन अध्याय 50 आनी 4 वाक्य 4, कीर्तन 130, तशेंच इसाया अध्याय 40 आनी 5 वाक्य 2-3. हे देवाचे उतार ती खळनासतना उसार नासली. प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडून तिच्या मावशेच्या भलायके खातीर ती मागोन आसली. फकत थोड्याच दिसांनी देवान तिच्या मावशेक पेखवणी दिल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर वतल्ल्या सर्व बेसमाक ती परत एक फावटी देवाक अर्गां दिता.
अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. अनिता म्हणली भयण आपल्या फ्रेंडाच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या फ्रेंडाच्या पुताक कोडयेलच्या एका दाक्तेरान ताका लंग कॅन्सर आनी कांयच होप्स ना म्हणून सांगलें. तिने डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 103 वाक्य 3, कीर्तन 40 वाक्य 3, कीर्तन 118 वाक्य 17, कीर्तन 54 वाक्य 4, कीर्तन 130. हे देवाचे उतार ती कळनासतना दोनपराच्या आराधना वेळार उसार नासली. तशेंच डिवायन मर्सिटी माच्यानी चलोवन वेल्ल्या रितीरेंत बोंदेलान जाल्ल्या रितीरेन तिणें भाग काण गेले आनी थंयसर दिंबेर पडोवन ती मागोन आसली. आनी तिका 9:40 तिच्या फ्रेंडाचें कॉल आयलें आनी ती म्हणाली रॉबिन आतां हुशार आसा आनी रेस्पॉन्ड करन आसा म्हणून, आनी ताका 14 days ICUंत दवरूंक सांगलां म्हूण. पूण देवाच्या दयेन तो एकच हप्त्यांनी डिस्चार्ज जावन घरा पाटी आयला आनी ताचें रिपोर्ट सगळें बरें आसा. ताका कॅन्सर ना म्हणून आयिल्ल्याक देवाक ती काळजांतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती सुमार 3 वर्सांतावन कामाचे सोदनेर आशिल्ली आनी तिणें डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें. थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन अध्याय 9 वाक्य 17, कीर्तन अध्याय 20 वाक्य 13, कीर्तन अध्याय 20 वाक्य 1, कीर्तन अध्याय 16 वाक्य 5, कीर्तन अध्याय 38 वाक्य 15. हे देवाचें उतार ती कळनासतना कुटुंबाच्या मागण्यान उसार नासली. मात्र न्ही आराधनाच्या वेळार दिंबेर पडोवन तिका बरें काम मेळच्या खातीर ती मागोन आसली. देवान तिका बेगीनच्या बेगी बऱ्यांतले बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी देवाच्या उतरान सकत आसा म्हणून ती सांगूंक खुशी व्हरता. इदे व्हड आजाप केल्ल्या देवाक ती काळजाच्या गुंडायेतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू.